माझे नाव श्री साई प्रितेश उसपकर आणि माझे नाव श्रीरंग स्वप्नील दावणकर आणि आमच्या शाळेचे नाव असा डॉक्टर केशव बळीराम हेडगेवार कारापुर्ती सागरी गोवा. होय श्रीरंग इतको कचरो कसो जालो म्हाका एक सांग रे इतको कचरो कोण पुढं करता काय अरे आणि कोण करता आम्हीच करता. अरे म्हाका एक सांग जर आम्ही हेचेर सेग्रिगेशन करूंक ना जाल्यार कितें जातलें हे पळय हे जातले. समजा आम्ही सेग्रिगेशन करूंक ना जाल्यार भोगराई पसरतली, रोग पसरतले जसे की डेंगू, मलेरिया आदी. आमचे गोंय कितले सुंदर आणि नितळ आशिल्ले, पण आमी गोंयकारांनी आनी भायल्या टुरिस्टांनी मेळून तो कितलो कचरो केला तें तुमीच पळयता. होय पळयात हांगा कचरो थंय कचरो अरे थंय कचरा सगळीकडे कचरोच कचरो. चला आम्ही हांगासर भोंवपाक या. अगो अगो हे तू कितें करता कचरो कित्याक सकयल उडयता हांगा डस्टबीन आसा मुगो. सगळें उडयता म्हणून हांव उडयता तितून कितें आसा बरं तशें जाल्यार म्हाका एक सांग सगळे मिळून न्हंयेर उडकी घालतले काय तुवें घालतले? अजिबात ना तशेंच जर सगळ्यांनी ठरयलें की आमी हांगाच कचरो उडयतले, डस्टबिनाक उडोवचीच ना, जाल्यार कशें आमचें गोंय क्लीन जातलें? हे सारकें आम्ही गोंय क्लीन करपाक जाय. प्रत्येकान मनापासून जर तयारी केली जाल्यारच आमचें गोंय सुंदर आणि सुबीत जातलें. हय हय हेच्यातले हांव केन्नाच सांगना उडोवचें ना कचरो फक्त डस्टबिनानूच उडयतले आनी बाकी सगळ्यांक सुद्दां सांगतले फक्त डस्टबिनानूच उडोवपाचो म्हणून. सुंदर आणि नितळ गोंय हेच आमचें मिशन. धन्यवाद. धन्यवाद. Namaste. Under the Atal Nirnay Goa Codes 2026, we are Team Hedgewar Cyber Yoddhas of the school Dr. K.V. Hedgewar Vidya Mandir, Karapur, Disk, Sakri. Under our event 2, we have made a poster. The title of the poster is Kachratlan Girestaykad, From Waste to Wealth, which signifies that waste is not something that we throw into dumps, but something that we use and reuse again and again. Good afternoon. Under Atal Nirnay Goa Codes 2026, we are the team of Hedgewar Cyber Yoddha of School Dr. Keshav Bairam Hedgewar Vidya Mandir, Karapur, Sakrit, Goa. I am present here to ask some questions to shopkeepers. या इव्हेंटा भितर आम्ही आमच्या घरा लागच्या दुकानदारांक थोडेशे वेस्ट सेग्रिगेशना बद्दल क्वेश्चन विचारतली. की म्हाका सांगा तुम्ही खंयच्या प्रकारचे दुकानदार किंवा व्यापारी आसात? जनरल स्टोरांत सगळ्या तरेचे सामान मेळटात असले बरेच. म्हणजे तुमच्या हेचे सगळे तरेचे सामान मेळटा. बाकी तुमच्या दुकानात सामान्य प्रमाणात खंयच्या प्रकारचो कचरो चड तयार जाता? प्लास्टीक जास्तीत जास्त प्लास्टीक चड तयार जातात. पेपर, प्लास्टीक, बॉटली तशें सगळें चड प्लास्टीक. म्हणजे चड प्लास्टीक जाता. जाल्यार म्हाका सांग रे श्रीरंग आमी आतां हेचो उपाय कितें? या कचऱ्याचे एकूच उपाय. समजा मनशान ठरयलें जाल्यार तो कितेंय करू शकता. आमकां कचरा सेग्रिगेट करपाक जाय. ओलो कचरो आनी सुको कचरो डिफरंट दिवपाक जाय मॅनेजमेंटान. आनी ओल्या कचऱ्याचो आमकां खत करपाक गावता आनी सुक्या कचऱ्याचे आमकां रिसायकल करपाक गावता. ह्याच्याच खातीर आमी रुरू केला. आया एक हीरो स्मार्ट नाम है उसका गर्व.
हो प्रोजेक्ट करपा खातीर हांवें RHK किटांसून यूज केल्लो आसा आनी मुख्य म्हणजे हांवें हेज्या भितर मायक्रो कंट्रोलर यूज केल्लो आसा. तेज्याच वांगडा पावर मॉड्यूल कनेक्ट केल्लो आसा आनी आवाज डिटेक्ट करपा खातीर हांवें सावंड सेन्सर यूज केला आनी जर रात जाली जाल्यार हांवें तेज्या खातीर LDR सेन्सर यूज केला. जर गार्बेज डिटेक्ट जालो जाल्यार हांवें तेज्या खातीर अल्ट्रासोनीक सेन्सर यूज केला आनी मेन फोर्कलिफ्ट करपा खातीर हांवें सर्वो मोटर यूज केला. थ्रू सनानसून एनर्जी घेवपा खातीर हांवें सोलर पॅनल यूज केला. सो हो गार्बेज रोबो प्रोजेक्ट करपा खातीर हांवें एक चासी यूज केल्या आनी तेज्याच वांगडा 2 व्हील आनी 2 मोटर यूज केला आनी तेज्याच वांगडा एक कॅस्ट्रल व्हील यूज केला आनी एक बॅटरी. तुम्ही हांगा पळोवंक शकता की हो गार्बेज रोबो लायन फॉलो करून गार्बेज स्टोरा कडेन कसो वयता तो आनी गार्बेज डेपॉझिट करता तो. जर गार्बेज स्टॉपान जर गार्बेज फूल जालो जाल्यार तो ऑटोमॅटिकली अंडरग्रावंड पायपांसून वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन पावतलो. हो डायग्राम होल प्रोजेक्टाक शोकेस करता. तुम्ही हांगा पळोवंक शकता की वेस्ट स्टॉप आसा पळय तो 1-1 किलोमिटराचेर आसा आनी तो 1-1 किलोमिटराचेर कनेक्टेड आसा. सो जर गार्बेज बीन फूल जालो जाल्यार तो 1 किलोमिटरांसून दुसऱ्या किलोमिटर अशें करीत करीत वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन पावतले आनी गार्बेज रोबो तशेंच सकयल गार्बेज पडलेलो कलेक्ट करून मेन स्टॉपा कडेन येवन उडयतले आनी ते भितर सेग्रिगेशन जातले आनी ते डायरेक्ट वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन पावतले.